मोगाच्या भाव भयणीनो, आयची पवित्र पुस्तकांतली वाचपां आमकां उगडास कोत्ता की देवाच्या कृपा आश्रया वयर सगळे आमच्या मनान काळजान आमी विश्वास दवरूंक जाय. आमी पळयता कशे भाशेन पयले वाचपान राजाचे पयले वाचपान आमकां उगडास कोत्ता एलिजाक देव सांगता तूं वच आनी अमके धोलीन लीप, कित्याक पावस येवचो ना आनी दवू येवचो ना, पूण देव ताका राखता, ताका सांबाळटा. देव ताका आपले कृपे आश्रया वरवीं जें कितें ताका खावंक जाय आसलें, पिवंक जाय आसलें, तो ताका तें दिता. आमी चिंतूंकूय जायना, कित्याक तो म्हणटा कावळे येतले आनी तुका जेवण हाडून दितले. पूण देवाचेर आमी विश्वास दवरता तेन्ना कोणाय वरवीं वो कसलेय घडणे वरवीं देव आमकां पावता. तो आमकां जें कितें फावो जाय तें तो दिता. आनी हेच आमकां तो शुभ वर्तमानानूय उगडास कोत्ता की शांत तशीच खुशाल जायात, की गरीब ती सुभागी. आनी अशें आमचे मुखार ताणें ही काय बरी तत्वां दवरलेलीं आसा. ताचे प्रमाणे आमी चल्ल्यार आमकां उगडास कोत्ता देव की तुमी विश्वासी कशी जियेतली. तर मागुया मिसा बलिदानान आमचे जिवितान जेन्ना अशें कोश्ट दूख येता, आमी देवाचेर विश्वास दवरूंक की तो आपली कृपा आश्रय आमचेर घालून आमकां तो दादोशी आनी समाधान करतलो. हीच कृपा आमकां मेळो म्हूण ह्या मिसांत मागुया.